प्रितीच्या भयणी बाबांनो, क्रिस्तियानाच्या काळात आमची आत्मीक तयारी बरे भाशेन केल्या उपरांत आयज व्हडा दबाज्यान आमी सोम्या जेजूच्या जल्मा दिसाची परब संभरमता. देवान मनशाकुळाचो इतलो मोग केलो की मनशाचे सोडवणे पासत आपल्या एकाच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां हेंच उगडापें कोत्ता. एक सोडवणदार जल्मला. सोडवणेचें कार्य स्विकारून मनशाकुळाचे सेवेक जेजू आयतो जालो आनी आख्या मनशाकुळाक बापाचे बेगीन एकठायली. जेजूचें कार्य वळखून ताच्या वावरांत सहभागिलीपणान जावन देवाचे खोशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आनी हीच सोडवण एका दिसा आमी जोडूंक आमकां जोण एकल्याक ह्या पवित्र मिसा भेटेन करपा मागुया. तुमकां एक बाळूक जल्मला. खरेंच तो ह्या संवसारांत आयलो, आमची गोतींची येयलो, आमकां आपल्या बापाचे बेगीन व्हरूंक. तर आमी सगळीं हाची जेजू घेवंक तयारी केल्या. आमी सरी तर देवान आमचे सोबे इतलो मोग दाखयला. आमी हो मोग वळखून घेवंक, देवाचो मोग करूंक आनी देवा सोबे मोग दाखोवंक आमच्या पेल्या सोबे मोग दाखोवया. जायते फावट आमी पेल्या सोबे दोळ्यार काकुतसार जावंक ना. ते सगळे पातकांचे दूख धरुया. सगळे बरोबर हांव पातकी सत पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक वागूं.
ही पवित्रात खरे उजवाडाच्या पोरजणांत तुवें भरली कित्याक आयचे राती तुजे एकलेच पुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलो. गोरवाच्या गोट्यान तो पारमायेचो असो बाळो जालो तर तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार तरी तोच तुजे सारको स्वर्गा संवसाराचो धनी म्हूण आमी तिरबावर्थान स्वत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता सकूल उजवाडांत तुजी महिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां वर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. एक पूत आमकां दिला. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकेच्या सोम्यार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यांत ती आनंद भरीत जातात. कित्याक मिर्यानाच्या दिसा केल्ली तशें ताच्या बारांचें जून, ताच्या खांदायली काटी, ताचेर जुल्म कोत्तोल्यांची बडगी तुवें मोडून उडयली. झुजांचे सगळे जोड्डे आनी रोगतान भरलोलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपोन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका अळपतोली ह्या नांवान. अजापूंत बुद्ध दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिंवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां थावन नितीकाळी, नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जागा हे परी गांव जातलो. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकांशेक प्रितीमे वयर देवाक सोड गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनां घोडटात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोडटात तारण तांचें. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगळ्या पोरजांक कळोयात ताची कोटीक विस्मितां. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताणें इतलें भें धरचें. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो
गाजून सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट, स्वर्ग सगळो आनंद भोगून उल्हासून आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गुणगुण. पोळां सयत पिकाळ जमीन, बुरकुटून आनंद बोरीत, रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगुटून खुशाल बोरीत, मुनसुबी प्रितुमेची पोरसांची कोरच्याक जोडटी, परमेश्वर होबले येता. दुसरें वाचप. सगळ्या मनशांक देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. बागेवन पालून तिताक बरयलेले चिठी वेले वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवून मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसाराची आशा सोडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवांसो धरून म्हणगे आमच्या वर्त्या देवाक आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोगाची केणीचे वाट पळोवंक आमी आतां जिवंक जाय. आमकां चोर तोरेच्या खोटेपणांतली सोडूचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबी रावया. व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा. आज आमकां सोडवणार जल्मला तो क्रिस्त सोमी. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. लोका परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगोस्ट हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोठरांचो देखून जुजे गालिल्यांतल्या नाजारेत नगरांतावन जुदेयांतल्या बेतलेहमा उरलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबे सलोने मारये सांगाती आपलें नांव
लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रस्तूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जोडून दिलो आनी ताका खाणावळीन स्वात नासली देखून ताका पाळयांनी गुटलावन खाणावळीन खावणेन आड घालो. तेच खेडेगांवांत रात पारो करून कांय घोवडी आपले येन राखताले आनी हांव चिंतूच एक देवदूत तांचे सरशें उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पडचडलें आनी ते भिवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हळें, भिवू नाका, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी हो संतोश सगळे पोरचेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सडवंडार जल्मला, तो क्रिस्त स्वामी. आनी तुमकां खुणा पाळयांनी गुटलायलेलो आनी खाणावळी न्हिदयलेलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना हांव चिंतूच देवदूता बरोबर सर्गींच्या दरबाराचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस करताले, महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती तांच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने. म्हज्या भावणेनो, पर्शिया ह्या गांवांत ही थोडे आदी जाल्ली खबर. पर्शिया गांवांत खंय एक बरो राजा शेतार आहलो आनी हो राजा आपल्या लोकांचो एकदम मोग करीत न्ही. एकदम तांची सवय दोयालाय दाखयतालो, मोग करी. ताका नाका आहले आपलो लोक ताणें सोंसलेले पिडा वो भूक ना, तो तांकां जाता तितलो आदार दिवंक वयतालो. आनी हें जाणो जावन तो म्हणटा सगळ्यांक खंय भेट दितालो विजीट करी. आनी विजीट करता आसतना एक राजा पासून व्हडल्या दोगांच्यान घोडे घेवन न्हय चलोन भोंवतालो आनी राजाची आंगडी घालिनासलो, पूण बेश्टी एका दुबळ्याची भिकाराची आंगवळी घालून वेतालो. तेन्ना हे भशेन विजीट करतना तो एक खोमटेन भितर सरलो. एक खोमटेन एक दुबळो मनीस रावतालो आनी ताची भितर सरून राजा ताचे कडेन बरे भशेन उलयता, ताका म्हणले भशेन मानून घेता, ताका खोशी करता आनी हे तरेन ताका ताचे कडेन सगळे दुलोबायेन मोगान हांसून खेळून ताचे कडेन उलयता. आनी वगत जालो म्हणटच हो भिकारी म्हणटा, आपणागे जेवणाक राव आसा तशें जेवया. आनी खरेंच म्हणटा ताका जेवण काडलें आनी जेवण सादें थोडे भिकाऱ्याचे जायते भासांचे तांदूळ एकठांय करून घाल्ले. असलें जेवण. पूण राजा कंप्लेन करिनासतना जेवलो आनी
उपरांत भायर सरून गेलो. ते भशेन हो राजा आपणाची विजिटां चालू दवरता आनी लोकांक भेट करता करता परतून त्याच ह्या खोपटेन पावता म्हणटा ह्या मनशाक भेट करूंक आनी ताका भेटले थोडो वेळ ताचे कडेन उलयल्या उपरांत निमणे राजा ताका सांगता पळय हांव तुमचो राजा, हांव ह्या गांवचो राजा, तुजो राजा आनी ओगोच रावता. म्हणटच राजा समजतालो की हो मनीस हो भिकारी ताचे कडेन कितें तरी मागतलो, क्रेस्काय दुडू हो जागो रावूंक हो खोपटी सारकी करूंक असलें कितें. पूण हें कांयच म्हणना. पूण तो म्हणटा फुडें तुवें राजा कोणाक कितें तरी दिलां जातलें, एक्सपेन्सीव गिफ्ट्स, पूण म्हाका तुवें तुकाच दिलोय, म्हाका तुकाच दिलोय. तुवें तुजी पालास सांडून आनी म्हाका भेट करूंक येवंक ह्या काळोखान खोपटीन तूं रावता जावन तुवें म्हज्या घरा येवन केलें व्हडलें बाग म्हाका. म्हणटच ताका दिनवासूंक लागलो. म्हज्या भाव भयणींनी आमी आयज क्रिसमस समर्पिता आनी क्रिसमस म्हळ्यार हेंच हो राजा म्हणटा ह्या भिकाऱ्यागेर येवन ताका मानून घेता, आपणाच भाशेन ताचे कडेन उलयता, हांसता खेळटा आनी ताका खोशी करता. आनी हे भाशेन आदी कोणेंच करूंक नासलें नातलें ह्या भिकाऱ्याक. त्या पासो तुवें म्हणटा आकोच तुवें म्हाका दिलोय, म्हाका मानून घेतलोय म्हणल्या भाशेन. तर क्रिसमस म्हणल्यार तेच भाशेन आदाम वेवीच्या पातका वरवीं मनशा कोळ देवा सोरशिल्ले पयस केले. देवान मनशाक सगळें एक म्हण ओटुबी जाली, तोशीपण जालें आनी मनशाक स्वर्ग घातलो आनी मनशाक इफेन उक्तें जालें. पूण देवान मनशाक सोडूंक ना. तेन्नाच जेन्ना आदाम वेवेन पातक केलें तेन्नाच देवान म्हळें हांव म्हज्या पुताक धाडून मनशा कुळाची सोडवण करतलो. आनी खरेंच आयज आमी संभ्रमता ही तुमकां ह्यो पाळोवप जल्माला. तर ह्या संवसारान येवन आमी हे न्हयच बेश्टो संवसारान येवन तो मनशा कुळाच्या जिवितान भितर सरलो. आमचेर पातक ताणें आपणाचेर घेतलें, आपूण पातक जालो आनी पातकाचें बारीकपण खुर्साचेर दिलें. तरी कित्याक करूंक जाय तो देव आनी ताणें पातक करूंक नासलें तरी आसतना तो मनशा कुळाचो मोग करता देखून. ताका नाका आसलें मनीस खोंदेनार मारलो. मनशाची सोडवण जाल्ली आनी सोडवण देव मनशाच्या जिवितान भितर सरून मनशापण आपणे घेवन आमकां सोडयलें म्हणटच मोगाक लागून. तरी क्रिसमस जावन आसा ही मोगाची खुणा. दुसरें क्रिसमस जावन आसा खुशालकायेची खुणा. जेन्ना
जेजू जल्मलो पेलेश्वरान तेन्ना ते बोडवे दिश्टी पडलो म्हणटा आनी ह्या कोवळ्या राखण्याक तुमकां हांव संतोशाची खबर हाडटा खुशालकायेची खबर हाडटा की एक बाळक जल्मला खरेंच म्हणल्यार आमकां ही क्रिसमसाची परब जावंक जाय खुशालकायेची परब तर खुशालकाय खंयच्यान येता खुशालकाय मनाची कागजाची आनी खुशालकाय येता पयले स्वाती जेन्ना आमी भोगसणे दिता हांव तेन्ना भोगसण्या वरवीं तर म्हज्या भाव भयणांनो थंयसर आमी कोणाच्याच रागान आसा आमी भोगसुया आनी ह्या भोगसण्या वरवीं आमी आमची खुशालकाय वाडोवं फुडें आमकां जायतीं कारणां आसतलीं आमी म्हणटले आमी उलोवंक गेल्या ते उलयना आनी जायतीं कारणां अशीं जेन्ना बोडयो गाब्रियल आंकवार मरी चडशीं आयलो तेन्ना ताणें म्हळें नमान कुरपेन भरलेलें आनी सांगलें ती मॅसेज हाडल्या ती तूं आंकवार आसतनाच एका पुताची देवाच्या पुताची आवय जावंक जाय आनी ती म्हणटा हें कशें घडोवया हांव देवाची आवय हांव जावन आसा हांवें एक निर्णय घेतला दादल्याक वळखोनाचो पूण हें कशें घडोवप आनी बोडवा म्हणटा पवित्र आत्मो तुजेर सावळी घालतलो आनी देवाची पवित्र आत्म्या वरवीं तूं उर्बेस जातली आनी तेन्ना आंकवार मरी वय म्हणटा जर आंकवार मरीन म्हणलें हांव मानून घेना स्थापन जाल्ली जाल्यार आमकां क्रिसमस आसचो नासलो आमची सडवण जावची नासली तर आंकवार मरी तकली बगायता जुजे तेच भशेन जुजे आंकवार मरीक ती गर्वेस जाल्ली मेवली म्हूण खूब ती सोडूंक सोदतालो आनी जेन्ना बोडव्यान ताका सांगलें जुजे आंकवार मरीक तुजी पोतीन पोशी घेवंक फाटीं सरोनाका कित्याक जें कितें घडलां तें पवित्र आत्म्या उद्देशी आनी जुजेन चिंतूंक जातालें तर तिका घेतली जाल्यार आपणा दादलो नासतना गर्वेस जाल्ली एक वस्तुरी आपली पोती म्हूण लोक पाचारतलो हांसतलो म्हूण येतालें पूण ना जुजेन देवाची खोशी मानून घेतली आनी तिका पोतीन खोशेन घेतली तर म्हज्या भाव भयणीनो आमकां वायट करूंक जायतीं कारणां आसतात पूण बरें करूंक आमकांच नांव म्हणचें पडटा तर आमी आमच्या पेल्याक भोगसूंक आनी मानान घेवंक आमच्या भाव भयणीक आमी मोगान घेवंक आनी तांची सेवा करूंक जे भशेन आंकवार मरयेन गमलें तिका आपले मावशे भयणीक आपली गरज आसा म्हूण सगळें सोडटा आपल्या मावशे भयणीगेर वता आनी तिचो परामर्श करता तर आमी तशेंच आमच्या देवा सगळे मोग दाखोवंक आमच्या भाव भयणीचो मोग दाखोवंक वागुया आनी तीच बरोबर आमी कोणा कडेन उलयना जाल्यार तांकां भोगसूंक आनी उलोवंक हें तेणें ह्या क्रिसमसाक मागुया आनी हे तरेन आमचें क्रिसमस खुशालकायेचें जातलें उबी रावया सत मानता तेपा सत पत्नीदारा पापा सर्गान प्रितमीच्या आनी शेत क्रिस्ताक
जेजूचे सदवडींत आमी सगळीं भागीदार हीच सदवण जोडूं पोटपणाचो रस्तो धरून आनी देवाची येवजणी कायपी जावन थोडी आमची मागणी बावरतान बापाक उबारया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो सोडणीचो वार बोलकून घेवंक पोरचेक सोडणीचे वाटेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचो कोश्टभार उणो करून वारूंक आनी प्रामाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी सगळ्या क्रिस्ताची पाटलादारांनी जेजूचे आसणे अनुभवान आनी कृपेन वाडूंक सोडवणेची वाट चलोवंक आनी देवाची खोशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. ह्या समाजान कश्टांतल्यांक गरीब दुबळ्यांक आनी एकसुऱ्या सवे जेजूच्या सल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसूंक तांचे जिवीत समाधान भरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, कांय आमची मागणी बावरतान तुजे मुखार आमी दवरल्या. तुजे येवजणे प्रमाणे ती शांती पावय आनी सोडवणेचे वाटेर आमकां तुजे कृपेन भरून तुजे एकवटान वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. बसया. दानादार वेळार आमी गीत घेवया C27 पेज 39. Lord,
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वेस्परान मानून घेतले प्रमाण मागुया. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशासून तुका एक वटलें. हे ओजापोन गुट समारंभ जी बेटवणी हे प्रकाश करीत ते आमी तुका करता. ती तुका मानव म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां उदीक ताचे सारकी कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाकीन वाचूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा, सोड कडेन सोडताय आमी तुका दिल वाचून बाबा. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो तुजो अनंत सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश मागलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सरदारपरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची स्वर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगां. आपले खोशेन कोस्ट मरण संस्कृतीच्या आदी ताणें उडो घेतला. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर खंयची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले येया. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत,
हक्काचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासो आनी समेज मनशां पासो तें वाडवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bhagavatattva Purpakonoya बापा, शेतूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सदवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी शेतूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र वितो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचडीत मुखामोल पडून फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मेरेन वची माये सांगाती तिचे पती भाग्यवंत जुते भाग्यवंत दोन दोता आनी सोर काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्याचे सुसंगता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याचे एकपण सर्वपदवीदार बापा सर्वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. तर देवान आपल्या एकल्या पुताक आमची सदवणेची बोली कशी आमकां दिलो तो मनशा सैमान बसलो आनी आमचे मनशा सैम बदललें. आपणाचे कुडीन आपणाच्या जिवितान देवपणान बदललें. तर आमी सगळींच्या बापाक खरीत भशेन आयज दिनवासुया. I
परस्परा सोर वायटांतले आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेश्वरान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वखदांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजी पवित्र सभेच्या बाबरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशेपण म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जॉर्ज येताना दोर चलयताय सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. तो जेजू देवा सारकेलो पूण मनीस जावन आमचे भाशेन जालो. ह्या जेजूक मोगान शेवता ही सगळीं सुभागी. Ashena, Ashena, Ashena,
प्रार्थना शेतूच्या आणि आमच्या भू मोगाल बापा आम्हा पातक्या मोद्याचे राती जल्मल्या तुझ्या पुताक निष्कळोंक आग्वार मारयेच्या हातांनी पडून सांगून वचो तितलो संतोष तुका भोगलो त्याच पुता हुंड्या सोऱ्याच्या रुपान घेवन आमची काळजां दादोसपणान उल्हासता तेच आग्वार मायेच्या आदारान आनी राखणेन जेजू सारके आमी दिसान दीस वाडोवन तुझे काडीस सामना सना दादोशी करूं आनी समेस मनशाक तुझ्या मोगाची ओळख दिवंक आमकां पावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव आमच्या किटलेच्या गांवांत जायते टॅलंट्स आहात जायते जाणांक देवान बरे हुशार केल्यान मोत जायत्यो वस्तू करूंक दिल्या आनी हांव खुशाल आनी दिनवाशी कित्याक ती चडशी आमच्या कॉपेलाच्या बऱ्या कम्युनिटीक बरेपणाक वावुरतात वापरतात हे टॅलंट्स आमी म्हणटा आयज गीत करून आमकां बरे भशेन परब करूंक आदार दिला वाजोवन आनी गीत गावन लॅनेका आनी विक्टोरिया तेच भशेन गोठो करूंक बरे भशेन केलें आनी ताचे सगळे बरोबर वावुरपी जायतो तोकोच घेवन ताणें केला तेच भशेन इकडेच नेटोवंक कपेल नेटोवंक तांच्यान जाता ताणें आपलो वावर आनी वेळ दिला आनी सगळ्यांनी आमचो ब्रदर निकटोच आयला आमी ताचे पासवात मागूंक फावो तो बेगीच ताका ऑर्डिनेशनाची ही मेळूंक आनी एक बरो पात्र जावन ताचे पासवात आनी ताचे उपरांत जायते भुरगे खोशी दाखोवंक वावुरल्या प्रमाण आमी मागुया आनी आमच्या ह्या वाठाराचेर देवान खरीच भशेन सायबिणी खरीच भशेन आशिर्वाद केल्या प्रमाण मागुया उपकार मागता तुमी मोतल्या दारांतल्यान भितर सरल्यात गेटींतल्यान भितर सरल्यात तेच गेटींतल्यान तुमी भायर सरचें म्हूण मागता तशेंच कंपाउंडान चड वगत एकठांय रावचे न्हय तुमी गोठ्याच कडेन उमा घेवन येवचें चड वगत कंपाउंडान एकठांय मेंटेन सोशल डिस्टन्स आनी प्लीज वेर युअर मास्क आनी थंय कलेक्शन बॉक्सां दवरलेलीं आसा बऱ्या दरान तुमच्या खोशीपणान तातूंत घालचें आनी भायर सरून वयच्या आदी आय वीश यू हॅपी क्रिसमस टू ईच एंड एवरी वन सगळेच पर तुमचे सगळे आसूं सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा शेवटाक आमी गीत घेवया H5 पेज 108.
मोगाच्या भाव भयणीनो, सगल्यांक तुमकां आयज खुशालकायेची नाताळांची परब हांव दिता. ही परब खरेंच जावन आसा खुशालकायेची. न्हयच म्हाकाच आनी तुकाच, आख्ख्या संवसाराक, खंयच्याय धर्माच्या मनशाक ती जावं. हो तर जेजू आयला जाल्यार सगल्यांक वेगूंक, सगल्यांची सडवण करूंक, सगल्यांक खुशाल करूंक, सगल्यांचो एकवट हाडूंक. तर आमी एकवटान आमच्या देशाक वेंग मारया आनी आमी उखलून धरया आनी बेगीनच आमची सुटका जावंक मागुया वतमीक तुशी कुडी वाटेन. मॅरी क्रिसमस.